वीज खाते सांभाळपाक जमना जाल्यार वीज मंत्री सुदीन ढवळेकरान सरळ राजीनामो दिवचो। लायटीच्या आपालिपाक बेजारिल्ले लोक आता थेट मंत्र्याचो राजीनामो मागपाक लागल्यात। केरी 70 2 दीस लायट वचपाचे प्रकार घडपाक लागल्यात। लायट दिवप एक सध्या म्हणल्यार एक गरजेची वस्तू। लायट जायत लोकांक आनी पावर ना जाल्यार खूबसो प्रॉब्लेम लोकांक सोंसचो पडटा। सगळ्यांच्या घरान आता गांव दर शहरान सगळे कडेन लोकां कडेन आता इलेक्ट्रीक एप्लायन्सीस आसा, टीव्ही, फ्रीज आनी तातूंत तेंचें सामानू आसता। पूण आमी सध्या जे उबे आसात हे ठाणे पंचायती भितर येता। सुर्ला गांव फुडें जो बॉर्डरीचेर येता, बेळगांव वयता थंयसर वाटेर। तसोच गोळावले म्हणून गांव आसा आनी रिवे डोंगुर्ले असो हो गांव। हे 3 गांवांक सध्या लायटीचो लपंडाव सध्या चालू आसा हांगा। आनी लोकांचें म्हणणें आसा की सादारण 2-3 दीस लायटूच हांगा आसना आनी तेंच्या घरांनी जे कितें फ्रिजान सामान आसता ते सद्याक पिड्ड्यार जाता आनी तांकां ते भायर उडोवचें पडटा। ताचेर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान तशेंच पावर मिनिस्टर आसा तांच्यांनी लक्ष दिवपाक जाय। शहरांनी तुमी फॅसिलिटी दितात पूण अशे जे गांव आसा थंयसर घराय बी खूब आसा, सादारण 60-70 घरां एका गांवान आसा। थंयसरूय फॅसिलिटी लोकांक दिवपाक जाय। आतां इतके एडवान्स टेक्नॉलॉजी जावन सुद्दां अशे गांवांनी लायट वचप ही एक बरी गोष्ट न्ही। ताचेर सामकें लक्ष दिवपाक जाय। आमदारानूय हांगातले जे पर्यायचे आमदार आसा तांच्यांनी बी लक्ष दिवपाक जाय अशें लोकांचें म्हणणें आसा। कित्याक तर सद्या हांगासर लायट वता आनी तांकां खुबसो त्रास त्या खातीर जाता। कित्याक इंटरलँडान गांव आसल्या कारणान हांगासर काळोखूय जाता आनी जे बारीक रस्ते आसा आनी सगळे कडेन पावसांच्या ह्या दिसांनी खुबसो त्रास तांकां सोंसचो पडटा। तो कमी करपा खातीर पावर मिनिस्टर तशेंच आमदारान हांगा लक्ष दिवन जी तांची समस्या आहा ती सोडोवपाक जाय। पर्याय मतदारसंघात ठाणे पंचायत येता। सुर्ला, गोळावले, रिवे, दोंगुर्ली अशा गांवगिऱ्या वाठारांनी वीज खात्यान त्रास दिवपाक सुरवात केल्या। 2 दीस लायट वता खंय, खास करून दुयेंतींक त्रास सोंसचे पडटात। वीज खात्याक फोन केल्यार कोण फोन रिसीव करिना अश्यो थळाव्यांच्यो कागाळी। वीज मंत्री आधुनिकतायेच्यो फकत गजालीच करता। सेगीत वीज मेळना जाल्यार तकली तापपाचीच। आयकात असोच एक वीज पिडेस्त नारायण खोताक। आमच्या गावात जवळ 15 दीस जाले लायटीचो प्रॉब्लेम जाल्लो आसा। लायट एकदा जशी गेली की 2 दीस लायट नासता। जसं आता सुद्धा काल सांजची 5 लायट गेल्या ते आता 24 वरांनी लायट येयल्ली आसा। आनी हाका लागून घरांतले फ्रिजान जे कितें दवरलेले आसता सगळे म्हणजे अशें हें जाल्लें आसा की स्वता हांव इन्सुलीन पेशंट। इन्सुलीन म्हाजी फ्रिजान आसता ती म्हाका ठाण्या सारके कडेन व्हरून दवरची पडटा। ज्या जाग्यार लायट आसा 3-4 किलोमिटर व्हरून ते दवरचे पडटा। आनी अशें की इतलो प्रॉब्लेम जो आसा हो 4 गांवांक आसा। गोळाली, रिवे, डोंगुर्ली आनी सुर्ला ह्या 4 गांवांक प्रॉब्लेम आसा। आनी म्हाका दिसता आयज कामगार इतले आसात इलेक्ट्रिसिटीचे, पॉवर मिनिस्टरान इतले कामगार भरलेले आसा पूण ते कामगार करतात कितें हो प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा। आनी म्हाका दिसता की हो प्रॉब्लेम असो आसा की तो तुमच्या पॉवर मिनिस्टराक हँडल करपाक ताच्या कडेन जायना आनी तेणी जर ताच्या कडेन ते जायना जाल्यार तेणी त्या पदाचो राजिनामो दिवचो। आनी हांव आमच्या आमदारा कडेन मागता, डॉक्टर दिव्या राणे कडेन, की तिणें तरी हांगा लक्ष घालून म्हणजे जी कार्यतत्पर आसलेली आमदार तिणें लक्ष घालून हे तरी आमचो अडचण दूर करची। म्हणजे डिपार्टमेंटाचे तुमकां रिस्पॉन्स दिता काय ना? कंप्लेन फोन मारता तेन्ना रिसिवच करिनात फोन। गोवा 365 खातीर महेश कोळेकार आनी सानिका नागवेकार।